इश्टानो, गोंयांत पिवपाच्या उदकाची शॉर्टेज कितली आसा? ह्या प्रश्नाची जाप आयज विधानसभेत मेळ्ळी. उदका खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी एक इंट्रस्टिंग स्टॅटिस्टीक आयज विधानसभेत सादर केलें. तांच्या म्हणण्या प्रमाण 24/7 अशा पद्दतीन नळाक कंटिन्युअस उदक गोंयांत मेळना, तशें दिवपाक मेळना. पूण लोकांची जी गरज आसा पिवपाच्या उदकाची ती सादारण 80% गरज आमी पूर्ण करता. म्हणजे उदक जें सप्लाय जाता तें 80% लोकांक फावो इतलें आसा. 20% शॉर्टेज आसा. सद्याची जी गरज आसा उदकाची ती 695 MLD इतली आसा. आनी फुडल्या येवपी काळांत म्हणजे एक सादारण फुडल्या 2-3 म्हयन्यांत ताच्या म्हणण्या प्रमाण 325 MLD उदक आनी तयार जातलें. आनी एकूण ह्या वर्साच्या एंड मेरेन किंवा फुडल्या एक 5-6 म्हयन्यांत एक सादारण 1000 MLD उदक पिवपाचें उदक गोंयांत उपलब्ध जातलें. एक काळ आशिल्लो 2012त आनी तेय पयलीं जेन्ना मनोहर पर्रीकर फर्स्ट टायम म्हणजे पयल्या वेळार जेन्ना मुख्यमंत्री जाल्ले 2000 सालांत, तेन्ना तांणी एक घोशणा केल्ली की गोंयाक आपूण 24/7 अशें उदक दितलो. तशी एक आमी सिस्टीम तयार करतले. ही सिस्टीम आनी ही सुविधा केन्नाच तयार जाली ना. ताचें कारण अशें की लोकांची संख्या, घरांची संख्या आनी लोकवस्ती ही इतली नेटान वाडत गेली की आसा तेंच उदक लोकांक पावना जालें. आनी नवें ऑगमेंट जालें उदक, तें उदकाची क्वॉन्टिटी ही वाडीव लोकांक पावना इतकी आशिल्ली. आयज परिस्थिती आनी बेकार आसा. नव्या प्रोजेक्टांक सरकार परमिशनां दीत आसा. मेगा प्रोजेक्ट येत आसा. हावजींग कितल्योश्योच कॉलनी सगळी राज्यभरांत तयार जायत आसा. 39A हाच्या अंतर्गत दोंगरांचेर आनी शेतांत सुद्दां आतां घरां येवपाक लागल्या. पूण ह्या घरांक उदक कोण दितलो? ताची जबाबदारी कोणाची? असो प्रश्न आयज उपस्थित जेन्ना जालो तेन्ना फळदेसाय हाचें म्हणणें अशें आशिल्लें की आमी जेन्ना प्रोजेक्ट पास करता त्या पयलीं आमचे खात्याचे असिस्टंट इंजिनियर सादारण परिस्थिती असेस करता आनी आमी पळयता की फाल्यां जर तो प्रोजेक्ट आयलो की हावजींग जो कितें मेगा प्रोजेक्ट आसा तो आयलो किंवा सोसायटी आयली जाल्यार तांकां उदक आमी दिवपाक शकतले काय ना. तो एसेस करता आनी आपलो रिपोर्ट दिता. जर दिवंक मेळटा जाल्यार तो दिवपाक मेळटा म्हणून सांगता, ना जाल्यार तो ना म्हणून सांगता. पूण परिस्थिती तशी आसा काय कितें? हाजोच अर्थ असो की सरकाराचें उदकाचें सप्लायाचें नियोजन सारकें ना.